Welcome back to Ingwa News. Farmers from Palegaon have raised their voices against the pollution caused by mining activities that threaten their agricultural lands. Continuing their rounds of meetings with the company officials and the deputy district collector, the farmers were demanding that their land to be restored for agricultural use, stating that mining pollution will no longer be tolerated. They questioned the justice in celebrating the birth anniversary of Bisra Munda, a leader known for his fight for tribal rights while stimulously allowing the destruction of their farming lands, highlighting the contradiction between such celebrations and the ongoing environmental harm. आम्ही म्हटलं जायचं सर खऱ्यानीच करे काढून टाकलं ठिकाणा शेतात लायतले आम्ही खेडा शेतात लायतले म्हणजे हो प्रत्येक एकट्या घेऊन नाही की टोटल ग्रुप वाली तिची जाय डायरेक्टर एका कलेक्टर पावर ना काय करपा बरोबर ना सारमानच इश्यू जाल्लो शेतकऱ्यांक लागून हांव तुमकां इतल्या सगळ्यांक रिक्वेस्ट करूंक सोदता की जे आयज थंयसर जे शेतकरी आसले जावं कोणू आमचे अशे सगळे आसलेले तांकां मेन कितें आसा प्रत्येकाक आपलो हक्क मेळपाक जायो त्या प्रत्येकाक जाल्यार दिसता की आपल्याक शेत आसा आपूण करून खातलो म्हणून पूण कितें आसा ज्यो आतां काल आमी तो वयर केल्ली आसा खोपी केल्ली आसा हांव हेंचे कडेन मागता की हेंच्यांनी थंय त्यो मोडूंक दिवच्यो न्हू आनी दुसरी गोश्ट जे सकाळच्यान आमची आतां मिटींग चलताली हांगा पूण तेंच्यांनी आमकां सकाळच्यान टायमपास केल्ले सारकी हांगासर दवरली आमी 10 पासून हांगा मिटिंगेक बरी 1:30 पर्यंत हांगा उरली पूण हेंच्यांनी एक सुद्दां आमचो प्रश्न सॉल्व करूंक ना आनी वयल्यान सांगता ते जे शेत आसा पळय रोड आसात न्हू ते रोडा पर्यंत कितें आहा ताका आमी कितें दिवपाक शकता सायडीक आहा तांकां आमी कांयच दिवंक शकना तेन्ना आमकां तेंच्यांनी जें सांगलां तें आमकां मान्य ना म्हणून आमी सगळ्या गांवा वांगडा ठामपण अशीच रावतली आनी आमी हें काम चालू करपाक दिवची ना जो पर्यंत आमच्या कामगारांचो शेतकऱ्यांचो इश्यू सॉल्व जायना तो पर्यंत आमी अशीच गांवाच्या वांगडान रावतली आनी अशीच रोडार रावतली सदीत अडयला पिळगांव शेतकऱ्यांनी जी आपली जमीन आपल्या ताब्यात घेतल्या त्याच्या संदर्भात आज जी मिटींग जाली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन थंय 2 इश्यूज डिस्कस जाले की शेतकऱ्यांचो विशय आसा त्यांची जी टॅलंटेड प्रॉपर्टी आसा विदाउट त्यांचे परमिशन जी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्टान तांकां टीसी दिल्या शेतकऱ्यांक खबरूच ना त्यांच्या शेतांच्यान रोड तेंच्यांनी प्लॅन केलो आनी ट्रान्सपोर्ट चालू आसा त्या उद्देशान तेंच्यांनी काल आपली जमिनी आपल्या ताब्यात घेतल्या आनी तेंचे पोजेशन घेतल्या तर डेप्युटी कलेक्टरान सांगलें की तांकां कॉम्पन्सेशन वर्कआउट करया सो मॅनेजमेंटान जो सांगिल्लो तांकां ऑप्शन दिल्लो की इन अ स्पॅन ऑफ 50 इयर्स तेंचें कॉम्पन्सेशन आमी पे करता शेतकऱ्यांनी सांगलें की ना आमकां अपफ्रंट जाय जे आमकां डॅमेज जालें जाल्यार तुमी खाली करात सो मॅनेजमेंटान आतां सद्या कन्सिडरेशन केलां की विदीन 5 इयर्स तुमचे सगळे सेटल करता म्हणून पण थोडे काम जे शेतकार आसले तांकां नुकसान भरपाई म्हणून कामाक घेतलेले इन डेपो मायनींग कॉर्पोरेशन पण आतां अशें जालां की तांकां रिट्रेंच केले गेल्यात सो त्या शेतकारांनी जेन्ना आपलो विशय मांडलो की आमचें कितें तांकां आमकां काम मेळिल्लें आमच्या शेतान नुकसान जालां म्हणून आमकां जे कामाक घेतलेले तांकां ते कामाक घेवपाक रेडी आसा काय ना बट त्या पॉयंटाचेर मॅनेजमेंट म्हणटा की आमी तुमकां कामाक घेवंक शकना आनी तेंच्यांनी तो रिजेक्ट केले जो डिमांड आशिल्लो पळय सो आतां अशें जालां की जे शेतकारांची शेतां गेला तांकां ते कामाक घेवपाक तयार ना ते म्हणटा अंडर कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम येताले येवनी आमी तांकां घेवपाक तयार आसा बट ताका शेतकार रेडी ना आनी बाकीचे शेतकार आसा जेंची ओनरशीप लँड आसा तांकां तेंच्यांनी कॉम्पन्सेशन वर्कआउट केला विदीन फाल्यां म्हटल्यार आयज आमची मिटींग जातली शेतकारां वांगडा तांकां कन्वे करता दोनी ऑप्शन तेंचो जो डिमांड आसा बट थोडे कामगार जे घरा बसले ते म्हणटा की आमी आमची शेतां सोडनात आमी आमचें पोजेशन आमचें दवरता आमी शेतां करून आमी आतां उदरनिर्वाह करता कित्याक एम्प्लॉयमेंट ना जाल्यार एटलीस्ट बाय थ्रू फार्मींग आमचो जो सोर्स ऑफ इनकम आसतलो पळय तो आमी चालू दितले तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केला डेप्युटी कलेक्टराक की आमचो जो सील्ड पडला शेतांनी तो बेगीच्या बेगीन काडात आमकां शेतां लावूं जाय 2 हेजेर आमी तांकां डिमांड घातलेले तितून शेतकारांची तेंच्यांनी वर्कआउट केला बट रिगार्डींग वर्कमॅन ते तयार ना कांयच तांकां कॉम्प्रोमायज करपाक आमी पयलीं आतां शेतकारां कडेन उलयतले वर्कर्सां कडेन उलयतले आनी मेन म्हटल्यार तेंचे 21 इल्लिगल स्ट्रक्चर आहा आनी जो आनी तेंची जी जेटी आहा सगळे इल्लिगल आसा आनी CRZ तेंचे कडेन कांय कसलेंच परमिशन ना तेजेर आमी ते एक्शन आमी घेतले पूण आमी जे ठाम रावल्या तेर आमी ठाम रावता सध्या मी ट्रान्सपोर्टेशन करपाक दिवता ना सध्या ट्रान्सपोर्टेशन बंद आसता आणि जे आता कंपाऊंड बी घातलं ते काढचे ना ना कंपाऊंड सध्या काय करता